Sorgi moima deva, Eglosu Ison, eglosu por Ison. deva, sorgi moima deva, Amen, Amen, Amen. प्रार्थूया. सर्वेस्परामच्या बापा, तुझ्या पुता कुर्सार उबारलो तेन्ना ताची आवय ताच्या कोश्टां दुखींनी वांटो घेवन कुर्सा मुळी उबी आसली. सासणाची साणवाईची तुझी मांडावळ वळखून ह्या संवसारांत जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आनी स्वर्गार ताच्या पुनर्जिवणपणांत भागीदारां जावंक आमचे दुखेस्त मायेचे विणवणेन आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. Amen. दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचो. जैतुनाच्या दोंगरार तावन शीस जेरुजाल्याक परतले. एका सोनवाराचे वाटेर इतलो हो दोंगर जेरुजाल्याक लागीं उरता. शारांत भितर सोदतोच ते रावताले. त्या उंचल्या कुडांत गेले. ते हे पेद्रू, जुआंव, जाकोब, आंद्रे, फिलीप, तोमे, बार्तोलोमेव, मातेव, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी हुर्बेवोन शिमाव आनी जाकोबाचो पूत जुदास. जेजूचे माये मारये आनी ताच्या भावा भयणी बरोबर तशेंच येरां ओस्त्र्यां सांगाती ते सगळे एकाच मोनान मागणें करीत आसले. देवाचें उतर हें. देवाचे वोडकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे पोरी गावून जातलो. Mosot mosor vesporak vakanta Moja tarka deva sove murgota. सगळी बराबर म्हणूया. Mosot mosor vesporak vakanta Moja tarka deva sove murgota. Tarelan fixa konice tishkali Soplio pin kama kabagi puntolio Sorpolistan makakeni ochapa Povito cito da ochita cena. Zobab. Mosot mosor vesporak vakanta Moja tarka deva sove murgota. Apli bokti kortolya kai amso dev Pinke pinkin kaklutoya da koita Aplo bonishthadu barun sorvespor Kalsa monan gordotolya hangdaunaita. Sobab. Mosot mosor vesporak vakanta
Moja tarka deva sove murgota. Utvidarak sodra voine sjöutita. Lan vikang toma i mogan vår karta. Kristang salyar kalikorun portita. Buke lolyang dados kota hadernyani. Soba. Mosot mosoles korak wakanda. Moja tarka deva sove murgota. Ugras koruna pljadojar mogaco. Izraela kapljaca krv palgita. Abrahama karita čadu puta. Dille utor visvaši Dev sabalta. Soba. Mosot mosoles korak wakanda. Moja tarka deva sove murgota. बागीवन पावलून गलासिकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, निमलोलो काल बोल्ल्या उपरांत देवान आपल्या पुताक धाडून दिलो. तो एके वस्तोरेक जल्मलो. सुमूर्ती काल तो जल्मलो आनी सुमूर्ती काल आसलोल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां देवाची आपणायलोली भुरगीं करचे खातीर आयलो. तुमी पूत दुवो म्हूण दाखोवंक आबा बापा असो उलो मारतलो. आपल्या पुताचो आत्मो देवान आमच्या काळजांनी धाडलो. देखून तूं ह्या फुडें गुलाम न्हय. देवान तुका पूत केला आनी पूत म्हणटोच दायजी केला. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोवकार. उद्गार. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं.
भाग्योत जुआवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजूच्या कुर्सास वर्षी ताची आवय, ताचे आवयची भयण क्लिओफासाची पोतीण मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपले आवयक आनी तिचे कुशीक उबो आसलोल्या मोगाच्या शिसाक पळयोवन जेजून आवयक म्हळें, होस्तोरे हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हळें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार तावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाड भावा भयणीनो, आयज आमी कुशालकायेन भरून पियेदाद सायबीण माय हिची परब समोरमतांव. पियेदाद सायबीण मायची परब जरी तर आमी समोरमतांव जाल्यार पियेदाद ह्या उतराचो अर्थ कितें तें आमी समजूंक प्रयत्न करुया. पियेदाद म्हणल्यार जो देवाचेर म्हाका भावार्थ आसा, गोट भावार्थ आसा, तो म्हजे वागणुकेंतल्यान हांव दुसऱ्याक दाखयता. Piety means the strong faith which I have in God, I show it through my behavior. पियेदाद सायबीण मायन जो आपणाक देवाचेर गोड भावार्थ आसलो, तो आपले वागणुकेंतल्यान दाखोवंक ती वावुरली. एलिझाबेथ गोरबेस्त आसली आनी जाणटे पिरायेर ती गोरबेस्त जाली देखून तिका त्रास जाल्ले. तिच्या आदाराक कोणूच पावोंक ना. असले परिस्थितींत सायबीण माय हिची गरज वळखून घेता आनी धांवून धांवून वेता तिचे सुरशी. आनी 3 म्हयने पियेदाद सायबीण माय एलिझाबेथीची सेवा करता. जो देवाचेर तिका गोड भावार्थ आसलो, ती आपल्या दुसऱ्या सोवे सेवा दाखोवन दाखोड करता. काना गांवांत व्हंकल न्हवरी हांचेर भिरांत पडलेली. जायतो लोक काजाराक आयला. सोरो काबार. आतां इतल्या लोकांक सोरो खंयचो म्हणून हाडून घालपाचो. भिरांत. व्हंकल न्हवऱ्याचे भिरांत. कितें करपाचें तें कळना. सायबीण माय असले परिस्थितींत ह्या व्हंकल न्हवऱ्याची गरज ओळखून घेता आनी आपूण जावन जेजू सरशी वेता आनी म्हणटा, जेजू तांचो सोरो काबार जाला, तांकां सोरो दी. आनी जेजू उदकाचो सोरो करून ह्या लग्नांत आयलोल्यांक सगल्यांक वांटटा. सायबीण मायन, पियेदाद सायबीण मायन जो आपल्याक देवाचेर गोड भावार्थ आसलेलो, तो दुसऱ्या पासत मागणें करून दाखोड केलो. जेजू कुर्साचेर कोश्टवतालो. ताचे कुडींतल्यान रगत व्हांवतालें. सगळे ताचे इश्ट ताका सोडून वेता, एकलो सोडून वेता. आनी पियेदाद सायबीण माय जेजू कुर्सा मोडी सांगात करता. हे कोश्ट सोसूंक सायबीण माय जेजूक बळ दिता. पियेदाद सायबीण मायक जो देवाचेर गोड भावार्थ आसलेलो, तो दुसऱ्याक ती सांगात करून दाखोड करता. मोगाळ भावा भयणीनो, आयज आमी एकामेकाक व्हॉट्सॅपांतल्यान वो फेसबूक हातूंतल्यान SMS धाडटल्या विश करूंक. हे SMS आमी धाडटना आनी एक वेगळेच तरेचे SMS आमी दुसऱ्यांक दाखोवंक, दुसऱ्या सोवे दाखोवंक आमी वावरुया. आनी ते म्हणल्यार S फॉर सेवा, M फॉर मागणें आनी S फॉर सांगात. सेवा, मागणें, सांगात. आमच्या शेजाऱ्या गोडे कोण भुकेन वळवळटा जेवण ना जावन आमी तांकां जेवण वाडुया. आनी जो देवाचेर आमकां गोड भावार्थ आसा,
तो आमी दुसऱ्याची सेवा करून दाखोड करूया. आयज घोडे कोण तरी आमच्या शेजाऱ्याक पिडेन कोश्टवता, ताचे लागीं दोतोरा लागीं वचूंक पयशे नात. आमी तांकां दोतोरागेर व्हरूया आनी जो देवाचेर आमकां घोट बावट आसा तो आमी दुसऱ्याची सेवा करून दाखोड करूया. भाव भयणीनो, आयज कोविड-19 हे पिडेक लागून जायतीं जाण भाव भयणाक कोश्टवतात, कित्याक तांकां कोविड-19 ही पिडा जाल्या आनी ती मरणाचे तोडेर पावलेली आसा. आमी तांचे पासत मागुया, कित्याक हे आमच्या भावा भयणाक पासत मागतलो कोणूच ना. आमी तांचे पासत मागुया. आयज कोविड-19 ह्या पॅन्डेमिकाक लागून जायते जाण भावा भयणाच्यो नोकऱ्यो गेल्यात. तांचे लागीं आपल्या कुटुंबाक आतां सद्या पोसूंक जायना. हे आमच्या भावा भयणाक देवान बेगीनूच नोकरी फावो केल्यार पुरो म्हूण आमी मागुया. जो देवाचेर आमकां घोट बावरत आसा तो आमी दुसऱ्या पासत मागून, आमचे पासत न्हू पूण दुसऱ्या पासत मागून आमी दाखोड करूया. मोगाळ भावा भयणीनो, जेन्ना कोण घरचो मरता कुटुंबांत, घोडे बापूय मरता, पूत मरता, आवय मरता, घोव मरता, जाल्यार एका कुटुंबाक दूख भोगता आनी ती कोश्टवता, ती कोश्ट सोंसतात. तांकां आमी सांगात करूया. घोडये कोण एग्जामीत जेन्ना फेल जाता तेन्ना तो डिप्रेशनांत वेता, ताका बुजवणीची गरज आसा. आमी तांचे सोबे वचुया, तांकां आमचो वेळ दिवया, तांकां सांगात दिवया. आनी हे तरेन जो देवाचेर आमकां घोट बावरत आसा तो आमी दुसऱ्यांक सांगात करून दाखोड करूया. पियेदाद सायबीण मायन, तिका देवाचेर घोट बावरत आसलो तो तिणें आपले वागणुकेंतल्यान दाखयलो. तेच भाशेन आमी दुसऱ्याची सेवा करून, दुसऱ्या पासत मागून, दुसऱ्या गरजे वेळार सांगात दिवन आमी दाखोड करूया. आनी हेच करूंक ही परब जी आमी करता ती जावं दी म्हाका आनी तुका आदार. भावमडीनो, देवाचें उतर आमी आयकून ताचेर नियाड केल्या उपरांत आमच्या आतां भावार्थाची उसारणी करुया. सोत म्हणटा देवाक, सोर पुर्वेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या आसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं घडून समावलो, अकबार मर्यादाय जल्मलो, पोस्टलाक जाका ताणें खूब सोंसले, ताका कुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेलेल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सोर पुर्वेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, तुवें तांच्या जिवेन मेल्ल्याची मस्ती करून येतलो, सोत माता पवित्र आत्म्या, कातोलीक सोसेन, मोगाचो एकतार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचे जिवणपण, सासणाचे जिवी. आमेन. पांबडीनो, आतां आमची मागणी देवा मुखार उबारुया. मागणी देवाक उबारता आसतना परमारीक फुडें घालुया. परमारीक लागून जेजून आपलो वेळ पावोंक ना म्हूण जाणो आसतना पर्यंत तिका लागून उदकाचो सोरो काडून काना गांवांत त्या घोराब्याची व्हंकले न्हवऱ्याची लॉस दांपली. आज तिचेच मजतीन सगल्यो आमच्यो गरजो आख्ख्या संवसाराच्यो, आमच्या देशाच्यो, आमच्या गोंयच्यो, आमच्या गांवच्यो आनी आमच्या जोणेकल्याच्यो खरीत भाशेन आज कश्टवतल्या मनशा कुडाच्यो गरजो तेच मागीर फुडें घालून बापा मुखार घालुया. आनी हे बारेकार दीस आमचे पयस करून स्वस्थ दीस, आशिर्वादाचे दीस, देवाच्या भुरग्यांची स्वतंत्रताय भोगता तसले दीस आमकां परत फावो कर म्हणून मागून आमच्या काळजांत मनान येवजता ती मागणी आनी हेरूय मागणी ह्या वखदार बापा मुखार घालुया. फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्म सायबा आनी हेर याज्ञिका पासत मागुया. पियेदाद सायबिणीच्या मोजोतीन देवान तांकां बरी भलायकी फावो केल्यार पुरो म्हूण मागुया.
आमच्या भारताच्या आणि गोंयच्या सरकारा पासत मागुया. आपल्या पोरजेची बरे भाशेन सेवा चाकरी करून भारताची आनी गोंयच्या बरेपणा खातीर वावरूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमच्या पियेदाद पिरवयच्या फिरगोजकारां पासत मागुया. तांणी देवाचेर घोट बावार्थ दवरून हो बावार्थ आपल्या वागणुकेंतल्यान दाखोळ करूंक देवाची कृपा तांकां मागुया. कोविड-19 ही पिडा सोंसतल्या भावा भयणी पासत मागुया. जेजू तांकां पेकोवणी फावो करूं आमकां सोगल्यांक ह्या पॅन्डमिकांतली बेगीनूच निवारल्यार पुरो म्हूण मागुया. आमच्या सृश्टीची राखण करतल्या भावा भयणी पासत मागुया. तांणी हो बरो वावर सुरू केला तो आपल्या जिवितांत चालू दवरूंक आपल्या मुण्यारपणान तांकां येस मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण मागुया. भोव मोकाड बापा तो आमचे शरण आनी आमचे बोड तुज्या भुरग्यांची कोतकोतीत मागणी आयक. आमच्या काडसान कितें येवसोता तें आमी तुजे मुखार घातलां. आमकां कितें जाय तें आमचें मागच्या आदींच तुका ठावें. तुज्या बरेपणान तें आमकां फावो कर. हे आमचे मागणें आंकवार मारेच्या पुण्याक लागून आमकां मेळोशें कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बेटोने वेळार आमी गीत घेवया. C30 पेज 41. C30. मोशा बावबडीनो मोशान तुमचें बलिदान सोर पोरवेदार देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका
हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमे आमच्या शाखेक सवेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर म्हणून घेऊ. भो कोनवड्या बापा जेसूच्या कुर्सा मोडी उबी असताना आंकवार मरेक ताच्या वैक तुवें आमची दयाळा वय करून दिली. हे देणे ओडकून आमचे दुखेस्त्या वयचो मायेमोग ह्या आमच्या बलिदानांत खालतीपणी आमी तुका भेटयता. तुझ्या पुता जेसूचे नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. आमची काळसा उबारूया. आमी ती सोवेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाका दिनवासूया. वयाशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्पर पवित्र बापा सर परवेदार आनी शासनाच्या देवा सोर काळी आनी सोरताय जेसू क्रिस्तांच्या सुमया वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो. हो काय दोनी तिचो आनी आमच्या फायद्याचो. दुखेस्त माये नित्याक वारमारीक आमी नमान करतना एका तड्यान आमी तुका वाकणटाव. तुका वंदिता आनी तुजी कीर्ती पोरगोड करता. आपल्या वारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपे तुझ्या एकल्या स्पुताची ती आवयसाली आनी सासनीक प्रकाश तिणे संवसाराक पांकोयलो. तोच जेसू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उदेशी देवदूतांनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोरमोई मावा कांटात. तांचे सांगाती आमचे ताडे बेडून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिष्यांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची.
तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमचें बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटून या. तुझ्या कुसा आणि पुनर्जीवनपणावरी तुवें आमकां सोडवली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. नवो जिविताचो उंडा आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडा रगत शिवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलेले जे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नायर आमच्या गोमडी बापान, सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका आपलीच्या मोगान वाडय. सर्वेस्परा सगळ्या मेल्ल्या साकरांची उदी करून आमच्या गांवांत मरून गेल्ल्या आमच्या भाव भयणांची काकूट कर. ताका संवसारांतली तुवें आपोवन वेली, जशी पयसुराना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली, तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवनपणाचो बरवांसो धरून मेल्यान ते सगळ्या आमच्या भाव भयणींची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांचे पडझडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. कुवारमारी देवाचे माई सांगाती, तिचो पोती भाग्योन शुसे, भाग्योन फ्रांसीस शावेर, भाग्योन सेवास आनी सोरकाणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोरवेदार बापा, सर्वंदर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सर्वंडाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बाबा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणयेंत बुडोवंक नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान नोतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुडीन सोर पातकांतली सुटाय आनी सोराकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुजे दौरताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांतीच्यान एकवटान सांबाळ. तुजो जेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. सोमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती. Sonhos
येसू क्रिस्ताच्या देवाच्या पुता बापाचे कुशे परमनयन पवित्र आत्म्यांच्या सहकारान तुझ्या मन्ना वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें. हे तुजे भोव पवित्र कोड्यान रक्ता वरवीं सगळ्या आमच्या खोटेपणांतल्यान सोर वायटांतले आमकां निवार. सदांच तुज्या आज्ञा पाडूंक आमकां आदार दी. चले वेगळे सरूंक दिस नेरमी नाका. ही देवाची शडी संवसाराचे पाप काडटा ती. शडीच्या जेवणाका पयल्यान आमी सगळीं सुभागी. सोम्या ती म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गीत घेवया. D28 पेज 62. जेसूच्या आनी आमच्या भोवमोगाड बापा, भाग्यो दाखवार मरेच्या दुखींचो उगडास करून आमकां सासनाचें जिवीत जोडलां. त्या बलिदानाच्या जेवणान आमी आतां वांटो घेतला. जेजूच्या कोश्टांक जें कितें उणें आसा ताचें माप पवित्र सोबे खातीर आमच्या जिवितान भरून हाडूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बाबडीनो
देवाच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान सगळ्यांक ही कार्यावळ मिसाची पयस्तान पळयतल्यांक आनी करीत भाशेन आमच्या गांवच्या फिरगोसकारांक कुशाल बरीत पेदाद साहेबणीची परब आवडयता. परसभर तिच्या हातांतल्यान जाय ती आमी देवाच्या देणी घेतल्या ताका दिन वाचून आनी ज्या ज्या देण्याची आमकां गरज आसा ती बी मागून ती आमचे पासत विनंती करतली चिरूल. आयकलां आमी सर्मान आयकलां गरज पळोवन मागोन आसतना तिणें लोकांची बिश्टी लॉज दांपूंक आपल्या पुता लागीं उदकाचो सोरो करून घेतलो. जर आयज आमी जाय त्या अदीक गंभीर प्रश्नांक आडकोटाक सांपडलेले आसा आमी तिचे लागीं मागता. पोकले न्हवऱ्यान ती सर मागोंक ना, आमी मागता परारता आमचे मागणें जरूल ती बापा मुखार वतली आनी आमकां ह्या सगळ्या वायटांतली निवारून बरे दीस फावो करतली म्हणून आमी देवाचेर पातयेता आनी तिचेरय विस्वास दवरता. वायचो प्रोग्राम बरे भशेन करूंक बियात आनी तेजे बागेली त्याच बरोबर गायन मंडळ आहात तांणी आपलो सहकार आदार दिलो. तांकां सगल्यांक साहेबणीच्या नांवान काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी हेरूय पळय भावुरल्यात हेरूय दुसरे भावुरल्यात तांकांय बी आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Bodu che tu voce mai deva pace mocadove ore le puta ce curicave amcia cosa sciocchi mai soli pulituci e caisa unaga uno matta pirasabili tuca gauci tu ascari Mata tuci lagi, migaram ka sopra sogostati. Suli puli tuci, ektai sa unhaga, ulo mata pieda sabini tuka. Gauci tu ascari, mata tuci lagi,